मोगाचें आमचे कापुजीन भावांचे असले आसा तसे कार्यक्रमाचे 25th 25वे एपिसोड आणि हे असले आसा तसे कार्यक्रम सद्दां चलोन आसतना लोकां मोगाळ जावन आसा. जायते जाणां जायती माहीत मेळोन आसा. आनी आयच्या ह्या कोवीड परिस्थितीन आमी पळयलें जाल्यार नर्सां डाक्टर कोवीड वॉरियर्स अशें म्हणून जायत्या जाणांक आमी जायतो मान आज दिता कित्याक तांची सेवा आमी वळणिता. तांचे सेवे देखून जायते जीव उरल्यात म्हणयत आनी तांचोच जीव तांणी दिवन सॅक्रिफायस केल्या बरी करून आमचे ताकीद तांणी घेतल्या. भलायकी बरे तरान सांबाळूंक तांणी पळयल्या. ह्या वक्ता आमचे सांगता आज नर्सस तांचें काम तांकां कसले सकट स्कोप आसा आनी खंयच्या खंयच्या कंट्रीक वचत जाल्यार कितें कितें एग्जाम बरें जाय कशें तांणी तें पास करियत आनी कशें तांचें नर्सिंग जॉब तें तांचें काम एक वावर एक सेवा बरी तांणी दिव्यत म्हणून आमचे सांगता जायती माहिती दिवंक आसा. डायना मिनेजस म्हाका भोव वळखीची डिवायन रेट्रीट सेंटरांत तेजे सगळे जिवन तेणें मार्पडीत करून ती आजुनी वस्तू आभारी जावन आसा. आनी डायना त्यो आमचे सांगता अशें आमकां भोव खुशी कित्याक एका तरणाट्या चलयेन ह्या विशयांत उलोवन जायत्या तरणाट्यांक मुखार बरो फुडार हिंसूंक तयार करूंक तूं आज बरेंपण दिताय. मात न्ही तुजें एक बरें सेंटर आसा ट्रायडा इंटरनॅशनल अकाडमी तें सेंटर तें चलोवन व्हरता आनी ह्या सेंटरा वरवीं जायत्या जाणांक बरी म्हायती दिवन तांकां मुखल्या फुडाराक ते तयार करता. तर अशें आसता तुका आमच्या सर कापुजीन फ्रादींच्या नांवी आनी आमच्या हितचिंतकांच्या नांवी व्हरतो स्वागत मागता. देव बरें करूं फादर. पयल्यान पयलें डायना तो आमच्या सांगत असले आमकां खुशी सगळ्यांक खुशी आमकांय खुशी फादर. आनी अशें आसता तुवें नर्सिंग केल्लें जावन आसा बेंगलोरच्या गव्हर्मेंट कॉलेजींत न्ही BSc नर्सिंग आनी थंय जावन तुजी वृत्ती तुवें आराम केली. परस फाटल्या दिसांनी तूं लॉकडावना पयलें ऑस्ट्रेलिया आसलें आनी ऑस्ट्रेलिया जावन तूं फाटी येतना आमच्या डिवायनाक आयिल्लें तूं. आनी अशें आसता म्हाका भोव खुशी जाली कित्याक त्या ऑस्ट्रेलिया जावन फाटी येतना सयत कोची जावन येवन डिवायनाक विजीट करून तूं गेल्लें. अशें आसता ऑस्ट्रेलियान तुजे मुखले जिणी तूं मुखारसून व्हरूंक अपेक्षीत आसतना आमकां ह्या नर्सिंगा विशयांत चिक्के माहिती जाय जाय. नर्सिंग केल्ल्या देखून हाचो स्कोप कितें कशें पुरा आमच्या तरणाट्या चलयांनी आनी चल्यांनी आपलो फुडार बांदून हाडन सेवेद्वारी आमच्या राष्ट्राक आनी आमच्या लोकांक जायतें बरेंपण करियत म्हणून आमकां थोडी माहिती मेळ्ळ्यार बरें आसा. वय फादर खंडीत जावन हांवें सांगचें जाल्यार नर्सिंग आतां एक मस्त वायड स्कोप आसचें एक फील्ड जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आज आमी पळयता आज इंजिनियर जावन दी या दुसरे इतर मुस्त फिल्ड्स आसात. सो खंयच्याय फिल्डाक आमी वता आसतना तातूंत अप्स एंड डावन्स म्हणले येतात. बट आमकां नर्सिंग म्हळ्यार एका व्यक्तीक आमी काण गेल्यार त्या व्यक्तीक पिडा म्हणली सुकुल्ली ना आनी सेवेसो आनी एक त्यागसो मनोभावेन सेवे आमी दिवचे ते केदींच आमी विसरोंक जायना. सो तशें आसतना नर्सिंगाचो स्कोप केदींच सकयल देवाना. तें एक मात्र आमी ह्या कोविडाच्या सिजनांत आमकां तें परिपूर्ण जावन सर्वांक हें समजलां. खंडीत एवरग्रीन फील्ड म्हणल्यार बरें न्ही. हर एक फावटी तें आसा पिडा एक उणी जायना. पिडा दीस वता सोडून येता. तशेंच तुमचे स्कोप म्हळ्यार तुमची सेवा ही सोडून येता. एक काम वावर म्हणच्या बदलाक आमी एक सेवा म्हणून काम केली जाल्यार भोव बरें जाता. वय कितें म्हळ्यार आमकां एक सेवाचो मनोभाव आसतना आमकां आमचें 100% दिवंक जाता. तें एक वर्थ तें नर्ससांचें तें एक भाग जावन आसा. सो आमी नर्सिंग म्हणटा आसतना आमी GNM वा ANM या आमी BSc तशें आमी डिफरंशिएट करूंक बिलकूल जायना. कित्याक म्हळ्यार खंयच्याय तांचे डिग्री जाल्यार तांणी हर एकल्यांनी दिवची ती सेवा ती काळजांत जावन येवची जावन आसा. तशें आसतना आमी GNM नर्ससाक जावं दी या ANM नर्ससाक जावं दी या BSc करतल्यांक तांकां मस्त स्कोप आसा. सो कितें म्हळ्यार आमी आतां GNM केल्यार बेसिकली सो हातूंत आमी आमचें मुखलें शिकप करन 2 years आमी पोस्ट बेसीक BSc केल्यार सो थंय तावन आमकां बेसीक BSc नर्सिंगाची आमकां ग्रेड मेळटा. तशेंच आमी आतां BSc नर्सिंग केल्यार आमकां मुखार टिचिंगाक वचूं येता MSc करन या आतां
आतां नोवें स्टार्ट जाला MHचे म्हणून हें कितें म्हळ्यार आतां आमी ज्यो नर्सस ज्यो काले म्हणटात आमकां हॉस्पिटलाक वचूंक नाका तांकां बेसिकली मॅनेजिंगाचें या सुपिरियर वायज तशें काम करचें सुपिरियर लेवलान तांकां काम करचें ऑर्गनायझेशनान सेवा दिवची तशें तांकां जाय जाल्यार इक्वलंट टू हॉस्पिटल मॅनेजमेंट म्हणटाय तो इट्स ऑल MHचे म्हळ्यार हॉस्पिटल मॅनेजमेंटच सो तशें तांकां 2 years ते कोर्स करन तांकां हॉस्पिटल सायडाक बेड सायडीर तांकां काम करूंक नाका जाल्यार या टीचिंग सायडीर तांकां काम करूंक नाका जाल्यार तांणी इवन हॉस्पिटलांत एडमिनिस्ट्रेशन सायडाक वचें तांकां आतां स्कोप आसा मस्त वय नर्सांक वय आनी तशें आमी मुखार वतना तशेंच PhD आनी मुखार आमकां PhD जावन आमकां डॉक्टर म्हणलें पदवी काणकोंकी आमकां स्कोप आसा ओके हांवें थोडें पळयलां थोडीं नर्सां हॉस्पिटलांत काम करतात थोडीं लेक्चरींग म्हळ्यार शिकोवच्या फिल्डांत काम करतात हाका एक सेपरेट एज्युकेशन आसा की ना इवन हांवें सांगचें जाल्यार MSc म्हणलें आसा MSc म्हळ्यार आमी MSc केल्यार मात्र एक्चुअली आमी टिचींग फिल्डाक वचयत बट थोडे बेजीक नर्सस ज्यो आसात ती GNM शिकयतात बिकॉज आतां बेजीक BSc नर्सींग म्हळ्यार ते GNMच्या एक वयले हंत जावन आसा सो इवन आमी GNM म्हणटना आमी तांकां डिप्लोमा म्हणून सांगता आनी आमी बेजीक BSc म्हणटना ती एक डिग्री जावन आसा सो इवन बेजीक BSc केल्ल्यांक डिप्लोमा केल्ल्यांक शिकोवचो अवकाश आसा आनी आमी डिग्री केल्ल्यांक शिकयचे जाल्यार आमकां MSc इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सो हे MSc केल्ल्या उपरांत आमी बेजीक BSc जावन दी या GNM जावन दी आमकां दोगांयकी आमकां शिकोवचो अवकाश आसा वय तर ANM जावन दी GNM जावन दी या BSc जावन दी सगळे स्कोप आसा सगळे की स्कोप आसा खंयच्या तूं एक हायर स्कोप म्हण कांय ना कितें तें हांवें सांगचें जाल्यार ANM आनी GNMसाक आमी कंपेर करतना म्हजें एक एडवायस कितें म्हळ्यार तांणी तांचें BSc लेवलाक अपग्रेड करचें एक तांकां एक बरें जावन आसा कित्याक म्हळ्यार फाल्यां सकाळीं तांणी एका भायल्या गांवाक मायग्रेट करीचें म्हणून आसा जाल्यार तांकां इफ एट ऑल BSc डिग्री आसल्यार तांकां मुस्त कालें म्हणटा तांकां खंयच्याय कंट्रीक एप्लाय करूंचो साध्य आसा बट तेंत आमी GNM नर्सस जाल्यार आमकां थोडे कंट्रीजाक लिमिटेशन आसता म्हळ्यार UK गी आयर्लंडाक थंय तांकां इक्वल स्कोप आसता थंय BSc आनी GNMाक कितेंच डिफरन्सिएशन ना बट आमी ऑस्ट्रेलियाक या न्यूझिलंडाक वता जाल्यार तांणी थंयसर वचून 1 वर्साचो कोर्स करीचे वीच इज इक्विवेलंट टू BScची डिग्री सो तशें सो थंय वचून करूंक मस्त ताका कॉस्ट आसता सो इंडियान तसो आमी तें अपग्रेड करन आमी थंय गेल्यार आमकां ज्यो डिग्री करन ज्यो वर्क एक्सपिरियन्साक स्कोप आसा ते सेम GNMाक मेळटा बट ऑन दी अदर हँड आमी पळोवंक गेल्यार ANMाक तांणी GNMाक अपग्रेड करीचें आसता कित्याक म्हळ्यार ANM नर्ससांक भायल्या गांवाक वचूंक स्कोप ना वय तशें ओके आतां हे तुमी तें शिकता आसतना BSc नर्सिंग या जनरल नर्सिंग करता आसतना आमी PUC लेवलार खंयची सब्जेक्ट काणयचे पडटा आमी GNM करचें जाल्यार आमी आर्ट्स या कॉमर्साक वचयत इवन आर्ट्स आनी कॉमर्स जाल्ल्या उपरांत आमी GNMाक वचयत बट आमी बेजीक BSc म्हळ्यार आमी ज्यो डिग्री करता बेजीक BScची ताका सायन्स इज मॅन्डेटरी सो आमी सायन्स काण गेल्ल्या शिवाय आमकां डायरेक्ट जावन बेजीक BSc करूंक जायना बट आमी कॉमर्स आनी आर्ट्स आसल्यार आमी GNM करन मागीर आमी पोस्ट बेजीक BSc करन ज्यो बॅचलर डिग्री आसा ताका इक्वल जावन आमी येत तशें ओके स्कोप बरो आसा वय आणि इंडियान मात्र न्ही भायल्या गांवांत आसा न्ही गे वय वय ओके आतां जायते जाणां नर्सां म्हणटात आमी गल्फाक वेता पद ट्राय करना आसा म्हणटात आनी थोडी म्हणटा आमी युरोपाक वेता म्हणटात या गल्फाक वचोंक या युरोपाक वचोंक हाचे मदें कितें डिफरन्स आसा या कितें कडेन आसा तें सांगयात वय आतां खंयच्याय कंट्रीक आमी इंडियातावन भायर वचचे जाल्यार हर एका कंट्रीक तांचे एग्जाम्स आसात ते एग्जाम्स तांणी पास केल्ल्या शिवाय तांकां थंय वचून रेजिस्टर्ड नर्स
आमी बेसिकली हांगा नर्स म्हणून आपयता बट आमी आतां हांगा तावन भायर सर वता आसतना आमकां एक रेजिस्टर्ड नर्स म्हणलो एक शब्दांत आमकां रेकॉग्निशन मेळटा सो ते रेजिस्टर्ड नर्स जावन आमी खंयच्याय कंट्रीन काम करीचे जाल्यार आमी त्या त्या देशाची आमी एग्जाम बरयचे तशें आमी आतां गल्फा विशयांत उलोवचें जाल्यार गल्फाक हर एका कंट्रीक आतां हर एका अरब कंट्रीक अरबाची एक कॉलोनी आसा वय सो हर एका कंट्रीक तांचेच म्हणले एग्जाम्स असतात फॉर एग्जाम्पल हांवें सांगचें जाल्यार आतां आमी दुबयक वचचे जाल्यार आमी DH बरयचे आमी कताराक वचचे जाल्यार ओमनाक वचचे जाल्यार आमी प्रोमेट्रीक बरयचे तशेंच आमी आबुधाबी वचचे जाल्यार आमी हात बरयचे सो तशे त्या त्या कंट्रीजाक ते एग्जाम्स आसात सो हे एग्जाम आमी बरयल्या उपरांत हाका ऑनलायन प्रोसेसींग आसता थोडे सेंटर्स आसात ज्यो आमकां हातूंत ऑनलायन प्रोसेसींग करूंक आनी हेल्प करतात सो ते जाल्ल्या उपरांत आमी एग्जाम बरोवन तांचे मार्क्स असतात तो तितले मार्क्स मेळ्ळ्यार आमी पास जाता अबाउट 60% मार्क्स तांतू कंपल्सरी सो ते मार्क्स आयल्या उपरांत आमी वय ते म्हळ्यार एक 1.5 आवराची एक एग्जाम आसता तातूंत नर्सिंग रिलेटेड क्वेश्चन्स असतात सो ते कंप्युटर बेस्ड एग्जामिनेशन सो ते वचून कंप्युटर स्क्रिनार ज्यो क्वेश्चन्स येतात ते आमी टिक करचे सो कर्सरार आनी आमकां आफ्टर फ्यू डेज आमकां रिजल्ट येता सो ते आयल्या उपरांत आमी ती एग्जाम पास जाल्या गे ना गे म्हणल्यार आमकां कळटा सो मिनिमम आमकां पासिंग पर्संटेज इज 60% सो हे जाल्ल्या उपरांत आमी एक डेटा फ्लो म्हणलें एक करूंक आसा डेटा फ्लो म्हळ्यार काय आतां हे डेटा फ्लो म्हळ्यार हे आतां आमी पास जाल्या उपरांत म्हाका काम मेळटा म्हणून हांवें गॅरंटी सांगूंक जायना हे डेटा फ्लो जायजेस आतां हे डेटा फ्लो कितें गे म्हळ्यार हांवें ज्यो नर्सिंग केलां आनी ज्यो हॉस्पिटलांत हांवें काम करून म्हाका सर्टिफिकेट मेळ्ळ्यात प्लस हांवें ही बरयल्ली एग्जाम आनी तशेंच आमचें गूड स्टँडींग म्हणून एक आसता आतां गूड स्टँडींग म्हळ्यार आमी खंयच्या आतां हर एका नर्सिंगाक एक बोर्ड आसता आतां हांवें कर्नाटकान नर्सिंग केल्यार म्हाका कर्नाटका रेजिस्ट्रेशनाचो बोर्ड आसता तशेंच केरळाचो बोर्ड आसा तशें हर एका स्टेटान तांचो म्हणलो बोर्ड आसा सो त्या बोर्डांत आतां हांवें इंडियांत नर्सिंग केलां सो म्हाका ह्या बोर्डांत हांवें एक गूड स्टँडींग म्हणून एक एप्लाय करूंक आसता हें गूड स्टँडींग म्हळ्यार कितें म्हळ्यार ह्या टायमार जो हांव इंडियान काम करनासली म्हज्या वयर कितेंच केस ना या म्हज्या जावन हांवें कामा कडेन कितेंच म्हजी चूक जावना या हांवें म्हजें काम बऱ्या रितीन केलां सो हें गूड स्टँडींग सर्टिफिकेट क्लीन रेकॉर्ड्स वय तुमी सांगले सो हे ज्यो क्लीन आमचे वर्किंगाचे रेकॉर्ड्स आसात सो हे कॅन्डिडेटाच्या हाताक मेळना बट त्या कावन्सिलांत हांव डायरेक्टली त्या तूं खंयच्या देशाक एप्लाय केलां थंय डायरेक्टली गव्हर्मेंटाक वता सो हे डेटा फ्लो करता आसतना आमचे हे पुरा सर्टिफिकेट्स आनी पुरा गव्हर्मेंट व्हेरीफाय करता सो हे व्हेरिफिकेशनाकच म्हणून गव्हर्मेंट अबाउट 2 months काण घेता सो हे क्लियर जावन तुवें पास जालें जाल्यार मात्र तुका लायसन्स प्रॅक्टीस मेळटा सो तुका थंय वचून तुवें रेजिस्टर्ड नर्स जावन प्रॅक्टीस करीचे जाल्यार तुका एक लायसन्स दितात सो मागीर तुवें लायसन्स मेळ्ळ्या उपरांत थंयसर विजिटींग वचून तुवें काम सोदयेत तशें हे अरब कंट्रीक हे अरब कंट्रीज आणि हे अरब कंट्रीक वता आसतना या दुसऱ्या कंट्री वता आसतना असले एग्जाम बरो जाय म्हणून तुमी नर्सिंग शिकयतना आमकां सांगतात की नर्सिंग शिकयतना म्हणल्यार ह्या विशयांत चड माहिती दिनात बट एक पुढचें आतां आमी नर्सिंग जावन आयिल्ल्या उपरांत एस्पेशली अरब कंट्रीजाक आमी वचें जाल्यार थंयसर तूं खंयच्याय एग्जाम बरयताय जाल्यार मिनिमम ऑफ 2 years एक्सपिरियन्स विचारतात बेडसायडीर सो मिनिमम 2 years बेडसायडीर एक्सपिरियन्स काण गेल्ल्या शिवाय तांणी हे एग्जाम बरोवंक जायना सो तशें आसता आसतना तांकां नर्सिंगान ह्या विशयान म्हायती दिवन तांकां तितलें मे बी युजफूल जावचें ना म्हणल्या खातीर ती मागीर 2 years बेडसायड काम करन ताचे उपरांत ह्या विशयान पुरा माहिती काडटात वय ताका म्हायती दिवंक एक वय आतां हेल्पिंग हे आसा वय एक हेल्पलायन म्हळ्यार आमी आतां आजकाल आतां इंटरनेट इतलें सडलां गे म्हळ्यार आमी एक कंप्युटरार जस्ट टायप करून आमी फायंड आवट केल्यार हर एक आमकां कितें जाणा जावंक जाय ते हर एक आमच्या स्क्रिनार येता इन्फॉर्मेशन वय करेक्ट आतां अरब कंट्री वचचे जाल्यार असलो एग्जाम बरोबर वॉट अबाउट युरोप कंट्रीज युरोप कंट्रीजाक हांवें सांगचें जाल्यार आतां सुमार इंग्लीश एग्जाम्स आर द फस्ट म्हळ्यार आमी इंग्लीश एग्जाम बरयल्ल्या शिवाय आमी युरोपाक वचूंक बिलकूल जायना सो आमी इंग्लीश एग्जाम सुमार आसात IELTS आसा
OET आसा, मागीर 12th आसा, PTE आसा, ताचे उपरांत आमचे हे पुरा एग्जाम्स आसात. सो बट ह्या एग्जाम्सान आमी कंपेर करतना आमी बेसिकली नर्सेसांनी हायेस्ट सिलेक्ट करचे IELTS आनी OET. आनी आमी IELTS OET बरयचे जाल्यार आमकां एक्सपिरियन्स गरजेचें न्ही. आमी आतां हांवें कशें सांगलें तुमकां, आतां गल्फाक वचचें जाल्यार 2 years बेडसायड मॅन्डेटरी. सो तुवें वर्क करीच, अदरवायज तुका एग्जाम बरोवंक जायना. बट हांगासर तशें ना. हांगासर तुवें इंग्लीश एग्जाम बरयतना तुका एक्सपिरियन्स पळयनात या कांय पळयनात. हांगासर तुजी लँग्वेज प्रोफिशियन्सी पळयतात. बिकॉज आमी युरोपाक वतना इंग्लीश इज द प्रायमरी लँग्वेज. सो तें आसतना नर्सींग कितें, नर्सींग म्हळ्यार आमी आमच्या पेशंटाचे ओटो बरें कम्युनिकेशन करून तें समजून काणून आमी पेशंटाक मुखार कितें जाय म्हणलें डिसायड करचें. सो त्या देखून ह्या पुरा गांवांची इंग्लीश मेन लँग्वेज आसतना तांचे मॅन्डेटरी रूल कितें गे म्हळ्यार नर्साक इंग्लीश उलोवंक येजे. ताणें थंयसर येवन काम करता आसतना पेशंट ताका कितें सांगता ता म्हणलें ताका समजचें. त्या खातीर तांणी फर्स्ट प्रिफरन्स दिवचें इंग्लीश लँग्वेज. सो नर्सिंग एक डिग्री मात्र, वय तर प्रोफिशियन्सी जाय आनी ताका क्वॉलिफाय जायचे जाल्यार तुका एग्जाम जाय OET, IELTS एग्जाम जायचे. हे एग्जाम्स जायजेच. वय आनी आतां आमी स्टुडंट जावन वचें जाल्यार आमी मुखार हायर स्टडीजाक वचें जाल्यार आमी IELTS बरयचें. बट आमकां आतां हें OET म्हणलें हें एक प्रोफेशनल बेस्ड एग्जाम. सो हें कितें गे म्हळ्यार आमी 12 प्रोफेशन्स आसात. सो लायक वी कॅन से दॅट नर्सींग, डॉक्टर, डेंटिस्ट्री, मागीर फिजिओथेरापिस्ट, तशें 12 डिफरंट प्रोफेशन्सांनी हेल्थ प्रोफेशन्स जाल्यांनी मात्र OET बरोवंक साध्य आसा. बट IELTS कोणेयनी बरयत, इंजिनियर्सांनी बरयत या IT बरयत. बट OET म्हणलें हें स्पेसिफीक जावन मेडिकल प्रोफेशनल्सांनी मात्र बरोयत. आनी मात बरय, दुसऱ्यांनी तें बरोवंक ना. दुसऱ्यांनी तें बरोवंक ना. बट दुसऱ्यांनी IELTS बरोवन मुखार वचयत. वय तशें. पूण नर्सांनी तर IELTS बरयचें म्हण कांय गरज ना. नर्सांनी IELTS बरयत. बट ताका ताचेच म्हणल्यार एडवांटेजीस आनी डिसएडवांटेजीस आसात. आमी दोनी सायडीर पळोवंक गेल्यार IELTSाक ताचेच म्हणल्यार एडवांटेजीस आसात आनी OETक ताचेच म्हणल्यार एडवांटेजीस आसात. सो IELTSांत कितें गे म्हळ्यार IELTSांत आमी 4 मॉड्युल्स आसात. लिसनींग, रिडींग, रायटींग आनी स्पीकिंग म्हणून. हे 4 मॉड्युल्स OETन ती आसात. सो आतां आमी युरोपाक वतना हे 4 मॉड्युल्स आमकां हर एक आमच्या 4 मॉड्युल्सान आमची एफिशियन्सी कशी आसा म्हणून कंट्री पयलें एसेस करता. सो आमी IELTS बरयतना हांगा IELTSांत येवचें कितें म्हळ्यार इज जनरल इन्फॉर्मेशन. सो आमी काले म्हणून येत आतां स्पोर्ट्सा विशयांत येवंक पुरो, या एनिमल रिसर्चा विशयांत येवंक पुरो, या मे बी एक एअरक्राफ्टा विशयांत येवंक पुरो. बट OET कितें गे म्हळ्यार ह्या 4 मॉड्युल्सांत लिसनींग, रिडींग, रायटींग आनी स्पीकिंगांत ह्या 4 मॉड्युल्सांत हर एक येवचें मेडिकल फिल्डा विशयांतूच. आमकां जनरल विशयांत येना. आनी आमी नर्सस, एस्पेशली हांव एक नर्स जाल्ल्यान हांवें कितें सांगचें गे म्हळ्यार नर्ससांक मेन तांचो केदाळय फोकस आसो 24/7 इज पेशंट. तांकां बायलें नॉलेज आपणा बायलें कितें चलता दे आर नॉट इंट्रस्टेड इन दॅट. तांकां कितेंय आसल्यार तेंच हॉस्पिटल पेशंट. आमी कितेंय आसल्यार आमकां पयलें आमचो पेशंट, ताचे उपरांत आमचें हॉस्पिटल आनी आमकां तेंच आमचें एक वर्ल्ड जावन आसा. सो तशें आसतना आमकां जनरल आयल्यार इल्लें कश्ट जाता. बट आमकां आमच्या मेडिकला विशयांतूच ते इसारता आसतना आमकां तें कितें म्हणून आमकां एक समजून काणूंक तें सुलाभ जाता. वय तशें तें IELTSाचें आनी OETचें एक वर्थ डिफरन्स जावन आसा. सांगले ते एक विशय भारी खुशी जाली कित्याक म्हळ्यार नर्सांक आसचें पेशंट आनी हॉस्पिटल. त्या खातीर तुमी नर्सिंग केल्लो एक उद्देश शाश्वत आनी बरो बाळटा म्हणल्यार यशस्वी म्हणल्यार बरी ताकाय. वय आनी आतांच्या आमी रेशियो प्रकार पळयल्यार आतां 70% जाणां नर्सस ह्या दाक्तर ज्यो आसात तांणी ऑप्ट करचे OET जावन आसा रॅदर दॅन IELTS. तशें आतां OETक स्कोप एवरी डे चडते तोसे आसा. वय तशें. वय वय. ओके. आतां आमकां युरोप कंट्री वचत जाल्यार ही एग्जाम आनी अरब कंट्री वचत जाल्यार आनी एक एग्जाम आसा न्ही. आतां युरोप कंट्रीक वयचे एग्जाम बरें येयल्ले उपरांत आमी पास जाल्यार इमिडिएटली आमकां वचचें की
हे आमी खंयच्या कंट्रीक ऑप्ट करता म्हणल्या वयर डिपेंडंट जावन आसा. आतां आमी आयर्लंडाक ऑप्ट करचे जाल्यार आयर्लंडाचे रिक्वायरमेंट्स आर डिफरंट जावन आसात. आतां आयर्लंडांत आमकां IELTS जावं दी OET जावं दी ती एका मॉड्युलांत एक आयदर C+ म्हणटा OETंत ना जाल्यार 6.5 म्हणटा. सो युजली आमी काले म्हणटा गेल्यार मॅन्डेटरी आमी 7 काण घेवचे. बट तांकां नर्सांची गरज आसा देखून ती एका खंयच्या म्हणी हे लिसनींग रिडींग रायटींग या स्पिकींगाच्या खंयच्याय एका मॉड्युलांत तांकां 0.5 स्कोर उणो आसल्यार ती काणगोंक रेडी आसात. सो हे आयर्लंडाचे प्रोसेसिंगांत एटलिस्ट अरावंड 8 months म्हणसर लागता. तेंच हांवें UK विशयांत उलयतना UKक आमी वता आसतना आमी काले म्हणटात आमकां एक UKक सगळे B जायचे या सगळे 7 जायचे IELTS या OETंत आनी तशेंच आमी UK वता आसतना विदीन 4 months सड्ड म्हळ्यार विदीन 4 months नर्स वील बी इनसायड UK म्हणून येता हांवें ऑलरेडी विदीन 4 months हांगाचे एग्जाम्स आनी पुरा बरोवन प्रोसेसींग पुरा फास्ट जावन आमी 4 months भितर आसयत. तेंत ऑस्ट्रेलिया आनी न्यूझिलंडाचे प्रोसेसींग टोटली डिफरंट जावन आसा. आमी ऑस्ट्रेलियाक आनी न्यूझिलंडाक सांगता आसतना आमी थंयसर वचा जाय. आतां आयर्लंडाक आनी UKक काडलें म्हळ्यार फादर आमी वता आसतना आमकां ऑलरेडी थंय जॉब रेडी आसता. थंय वतना रेडी होय आसतात आयर्लंडाक आनी आनी UKक UK क आमी हांगा थावन वता आसतना थंय जॉब ऑलरेडी रेडी आसता. बट तेंच आमी ऑस्ट्रेलियाक आनी न्यूझिलंडाक वतना आमी थंयसर वचून एक कोर्स करूंक आसता. सो तेंच हांव लास्ट टायम ऑस्ट्रेलिया गेल्ली सो त्या कोर्सा खातीर थंय course करूंक आसा. सो तो कोर्स केल्ल्या शिवाय म्हाका रेजिस्टर्ड नर्स जावन थंय काम करूंक जायना. ते कितें गे म्हळ्यार आमचे इंडियन स्टँडर्ड्स अपग्रेड करूंक आमी थंयचे स्टँडर्ड्स शिकोवंक आमी थंय वचून तो कोर्स करिजे. सो तो कोर्स करून जाल्ल्या उपरांत आमीच काम सोदिचें. होय ते एक वर्थ डिफरन्स जावन आसा. सो युजली आजकाल नर्सस काले करतात तांचे मेन टार्गेट फस्ट UK जावन आसा ताचे उपरांत आयर्लंड जावन आसा. बिकॉज UK आनी आयर्लंडाक डायरेक्ट काम आसा होय एक काम आसा आनी प्रोसेसींग संपूर्ण फ्री. प्रोसेसिंग इवन तुवें IELTS आनी OETचे फीज बांदिल्ले समेत तुका हॉस्पिटल रिफंड दिता. ह्या 2 कंट्रीनी येस तुका IELTSचे रिफंड दिता. हांगा तो वचे हांगा एक CBT UKक जाल्यार एक CBT म्हणले एक एग्जाम आसा. ती एक सिंपल एग्जाम. इवन तांणी पयले 14,000 आसले त्या एग्जामीक. आतां तांकां इतली नर्सांची गरज आसा की म्हळ्यार आतां हे कोवीड पॅन्डमीक जाल्ल्या उपरांत तांणी ते 14,000 आहले आतां 8,000क उणे केल्यात. म्हळ्यार नर्सां आमकां जायचे म्हणल्या खातीर होय आनी तांणी रायटिंगांत जस्ट C+ काडल्यार पुरो. सो तांकां 300 मार्क्स या आमी IELTSांत 6.5 आसल्यार सो तक्षण परत ताच्या वयल्यान तांकां CBTचे पयशे बांदलेले रिफंड NMC रजिस्ट्रेशन केल्ले रिफंड OET बरयल्ले रिफंड ताचे विजा रिफंड टिकेट रिफंड थंय वचून 3 months एकोमोडेशन फ्री. सो इतले पुरा सौलभ्य नर्सांक आसात. त्या खातीर जायतीं जाणां युरोपाक वचोंक स्पेशली UK आनी आयर्लंडा वचोंक पळयतात. आयर्लंड जायतीं जाणां वतात ह्या दिसांनी न्ही गे. आनी आतां आयर्लंड ती वेतात UKक वेतात दुसऱ्या कंट्री वेतात. एक नर्स गेल्ले उपरांत ताच्या फॅमिलीक व्हरूंक की ताका स्कोप आसता गे. वय खंडीत जावन थोडे ऑप्शन्स अशे आसात की आमी डायरेक्टली फॅमिली ओटूकूच मायग्रेट करयेत. आनी एक थोडे ऑप्शन्स कितें आसात गे म्हळ्यार युजली नर्सस कांय करतात गे म्हळ्यार आतां गेल्ल्या उपरांत आमी त्या कंट्री भितर एक एग्जाम बरोवंक आसता. आतां UKक जाल्यार आमी ऑस्की म्हणटा. सो हें आमी प्रॅक्टिकली कशें एका सिच्युएशनाक आमी कशें एडजस्ट जावन वता म्हणलें एक प्रॅक्टिकल्स करतात. आनी आमी आयर्लंडाक वतना थंय एक एडाप्टेशन कोर्स म्हणून आसा. सो आमी एप्टिट्यूड टेस्ट म्हणटा ताका. सो हे 2 एग्जाम्स आमी थंय गेल्ल्या उपरांत बरयचे. सो हें आसतना एखाद्या वेळा फॅमिली आसा जाल्यार इल्लेशें कॉन्सन्ट्रेट करूंक कश्ट जाता म्हणल्या खातीर पयले नर्सस वतात. ताचे उपरांत एक 6 म्हयन्यान आमच्या सगळ्या आमच्या भुरग्यांक आमच्या गोवाक आमी विदीन 6 months कंट्री भितर हाडयेत. सो इतले पुरा सौलभ्य थंयसर आसात. आनी एक मेन हांवें सांगचें जाल्यार गल्फाक आनी युरोपाक एक डिफरन्स कितें गे म्हळ्यार गल्फांत आनी युरोपांत आमी पयशे एका समानार जोडयेत. हांव ना म्हूण सांगना. बट आमी कंपेर करूंक गेल्यार गल्फांत टॅक्सस नात.
सो आमी कितें जोडटाव ते सगळे आमी उरे येता उरे. बट आनी एका सायडीन आमी युरोपाक पळयल्यार थंयसर टॅक्स म्हणले कट जातात सो आमी ते टॅक्सस गव्हर्मेंटाक बांदूंक आसात आतां तूं इतले तूं जोडटाय जाल्यार तुजी तांतलो इतलो पर्संटेज तुवें गव्हर्मेंटाक दिवंक आसा बट हांवें कित्याक ते इक्वल म्हणून सांगलें गे म्हळ्यार आतां युरोपांत हांवें अशें जनरली सांगचें जाल्यार फादर आमी हायेस्ट कर्ज करचो खंयच्याक आमी चिल्ड्रन्स एज्युकेशनाक हायेस्ट कर्ज करचो सेकंड आमी हायेस्ट कर्ज करचो मेडिकलाक युरोपान ते दोनी तुका फ्री दितात एज्युकेशनय मेडिकल भुरग्यांचें एज्युकेशन प्लस मेडिकल फ्री म्हळ्यार तुमी टॅक्स बांदता वय तशा वयल्यान तुज्या भुरग्याचे अरावंड 10 इयर्सां म्हणसर डेंटल मी फ्री आसता सो तशें आसतना इट वूड बी इक्वल बट मेन डिफरन्स कितें गे म्हळ्यार आमी गल्फांत सेटल जावंक जायना वय आमी आज ह्या पाल्यां थंय तावन पाटी येवंकच आसा थंय आमी आमचें म्हणलें ना बट युरोपान तशें न्ही युरोपान तूं गेल्लो तूं वचून थंय काम केल्या उपरांत फॉर एग्जाम्पल आतां UK जाल्यार 5 इयर्सान आमकां सिटीजनशीप मेळटा तुजें म्हणलें घर तुजी म्हणली गाडी तुजें म्हणलें लँड हर एक आमच्या नांवार आमी करना आमी थंयच आमचीच कंट्री या आमी थंयचे सिटीजन काण गेल्या उपरांत आमी थंयसर त्याच गांवांत रावन आमी आमचें लायफ मुखारसून व्हरयात बट गल्फांत एक ड्युरेशन जाल्ल्या उपरांत आमी पाटी ते काल म्हळ्यार टेम्पररी मात्र पूण पाटी तुवें हांगा ते जाय पाटी माय गांवाक वय युरोपान जाल्यार कांय ना ते सेटल जावेत तुमी तुमकां ते सिटीजनशीप मेळटा आनी थोड्या कडेन दुसऱ्या कडेन ते ग्रीन कार्ड ते सिंबरा वय USA ग्रीन कार्ड आसा बट USA वची काले म्हणटा ताचे वेत दुसरी जावन आसा इवन USA आमी हायर स्टडीजाक नर्सज आनी IELTS बांदून वचयत या IELTS बरें येत या 12th बरें येत सो हें बांदून वचयत बट आतां रिसंटली म्हज्या लेकार मार्चांत हांव न्हू इवन 2 स्टेट्स इन USA तांणी एक्सेप्ट करून गेला OET तशें आतां OET पयलें OET नातले आतां OET 2 स्टेट्सांनी तांणी एक्सेप्ट करून काण गेला आनी आमी इंग्लीश एग्जाम बरयल्या री कॅनडाक जावं दी या आमी USA जावं दी थंय NCLEX RN म्हणली एक एग्जाम आसा ती NCLEX RN म्हणली एग्जाम ही आमी नर्सांचे इतले एग्जाम्स आसात आमी हाका सगळे की कंपेर केल्यार ती चूर हार्डेस्ट एग्जाम म्हणून आमी सांगयत सो ही NCLEX एग्जाम आमी पास जाल्ल्या शिवाय आमी ते रेजिस्टर्ड नर्स जावन आमी काम करूंक जायना सो हें कॅनडाक जावन पुरो या आमी खंयच्याक USA जावंक पुरो आतां रिसंटली इवन ऑस्ट्रेलियान ती हें आतां स्टार्ट जातेत आसा सो आतां इवन ऑस्ट्रेलियान ती तांणी हें पयलें एडाप्टेशन कोर्स म्हणून जो आसलो तो आतां काडन तांणी आतां थंयसर NCLEX RN बरोवन इंडियांत बरोवन आमी थंयसर वचून ऑस्की म्हणलें करन ताच्या उपरांत हें मुखारसून वचचें सादारण एक तरबेती घेवचें म्हणटात थंय वचून थोड्या कंट्रीनी न्ही वय हें म्हळ्यार आतां आमी इंडियांत आमी फॉलो करचे स्टँडर्ड्स डिफरंट जावन आसात बट आमी युरोपाक वतना थंय फॉलो करचे स्टँडर्ड्स संपूर्ण रितीन डिफरंट जावन आसात सो आमी हांगाची इक्विवेलंट एज्युकेशन व्हरून गेल्यार आमी थंय एका नर्साचे रेस्पॉन्सिबिलिटीज कितें म्हणलें टोटली डिफरंट जावन आसा हांवें एक सिंपल एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार हांगासर आमी कितें सांगचें जाल्यार आमी इंडियांत आमी जो डॉक्टर कितें सांगता तें आमी फॉलो करता बट आमी युरोपाक वता आसतना आमी डिसिजन काडून घेता तशें ते एक मेन डिफरन्स जावन आसा आमी थंयसर डिसिजन काडून आमी आमच्या पेशंटाचो एडवोकेट म्हणून येत सो म्हळ्यार आमी आमच्या पेशंटाक कितें जाय कितें नाका म्हणलें डिस्कशन करून एका कन्क्लुजनाक येवन आमी मुखारसून वचचें तशें जावन आसा आनी नर्सिंगाचो स्कोप इतलो वाडला की म्हळ्यार आमी कितें म्हणयत गे म्हळ्यार आमी आतां इंडियांत रावल्यार उणें आसा म्हणून हांव सांगना आमकां हांगासर मस्त बरें आसा हर एकी आसा बट आमी थंयसर वता आसतना हांगाचे स्टँडर्ड्साक आनी थंयचे स्टँडर्ड्स कंपेर करतना मस्त फरक आसा सो त्या देखून आमी हे एग्जाम्स मॅन्डेटरी बरयचेस आनी ऑस्ट्रेलियाक वतना हांवें तुमकां सांगचें जाल्यार आमचो इतलो स्कोप इतलो चड आसा की नर्सस आर ग्रीन इंक होल्डर्स हांगा कशें आमी नोटरीक लायन रावता तशें ऑस्ट्रेलियांत एका ऑस्ट्रेलियांत एका नर्सान एका गॅजेटेड ऑफिसर जावन तुजे ऑरिजिनल डॉक्युमेंट सायन करची ऑथॉरिटी समेत तांकां गव्हर्मेंट दिता तितलें एक
तितलो स्कोप आसा वय वय कित्याक की म्हळ्यार एक हॉस्पिटल चलयचें जाल्यार नर्स नासतना मागीर हॉस्पिटल चलोवंक जायना डाक्टराक आमी सादारण एक टेंपररी हाडी येता 4 घंट्याक म्हण हाडी येता पूण नर्सां जाय जेता आमकां आनी मुखार रोबोटीक सर्जरी येवंक पुरो या कितेंय येवंक पुरो बट एका नर्सान दिवचें तें केअर आसा पळय तें एका मिशिनांतावन आमी चेंज करूंक खंडीत जावंक जायना त्या देखून हांव केदाळ सांगता म्हजे एका बुधवाराचे एका सर्मान केदाळ सांगचें आसा नर्सींग कॅर तसलें कॅर तुमी दी जाय कित्याक तुमी नर्सां दुबळीं जावं दी ग्रेस्त जावं दी मध्यम तुमकां तें पडोवन वचोन सो तुमी दिवचे ते सर्वीस आहा पळय सगळ्यांक तुमी नर्स सर्वीस दितात ताका एकल्याक इल्ली टॅबलेट दिवची हाका सट दिवची ते बरें कांय ना तुमचे टायमा टायम ते एक सेवा त्या खातीर हांवें पयलें एक शब्द यूज केल्लो इट्स लायक ए सर्वीस आमचे ते सर्वीस आमी करचें जावन आसा ते देखून नर्सांची सेवा निजाकी व्हेरी व्हेरी डेडिकेटेड त्या देखून हांवें पळयलां आतां मात न्ही आतां आमी कोवीड जाल्यार पळयता पयलें जाल्यार तशें न्ही त्या देखून म्हाका एक खुशी जायते जाण नर्सांक येताळे सिस्टर म्हूण आपणून आसतात न्ही पळय तांगे एक तो एक सन्मान तांचे कडेन म्हळ्यार तुमी सर्वच तांकां ह्या पिडेस्तांक नर्स सांगता आसा ती सगळें पळोवन घेता तिचें तिणें बरें आसल्यार हो पिडेस्त बेगीनच गूण जावचे म्हाका इतले हांव आतां म्हजें नर्सींग जाल्ले उपरांत 2.5 years हांव ब्रीच कँडी बॉम्बेन काम करनासतना जाल्यार आमी एक हास्ते तोंड गणगोवन गेल्यार पुरो हांवें कितले जाणां पेशंट सांगता हास्त्या तोंडांत ग्रीट करता आसतना तांच्या त्या फेसार येवचे ते एक संतोष दुसरो जावन आसा ताच्या की वर्थ सॅटिस्फॅक्शन आमकां कितें जायचें करेक्ट पेशंट इज कंप्लिटली डिपेंडंट ऑन द नर्स म्हणल्यार बरें न्ही गे ओके आतां तुवें जायते एग्जाम आमकां सांगले ते एग्जाम आसात हांवें ते केरळा आसतना थोडी म्हणटाली आमी कोट्टाळ्यां येता हांव थंय येवन कालिंगी एक ट्रेनींग काण घेता हांव इतले दीस रावो जाय ते तर म्हाका मोतीन ते आयिल्लें जावन आसा कित्याक आमचे कडेन हांगा मंगळुरान जावं दी उडपी जावं दी मणिपालान जावं दी असले सेंटरां नात गे खंडीत जावन आसात कितें म्हळ्यार पयलें कशें आसलें गे म्हळ्यार सदांच केरळाची नर्सस ती पुरा पयलें युरोपाक वताली बट आमकां एक कितें आसलें आमच्यांत सगळीं जाणां पयलें गल्फाक टार्गेट करनासली तशें आतां सडावत आतां नर्सां इल्लेशे युरोपातशेन वचूंक आतां ट्राय करतात आसात सो खंडीत जावना आतां हांवें सांगचें जाल्यार आमचें ती इन्स्टिट्यूशन आसा त्रियादा इंटरनॅशनल अकॅडमी म्हणून सो तें आमी फाळणीर हायलँड हॉस्पिटला कडेन आसा सो इवन आमकां आतां आमची इतलीं जाणां नर्सस येतात शिकून म्हजी कितलींय स्टुडंटां आतां UK वचून आतां बँड 4 वता आमी आतां बँड 6 हेड नर्स जावन थंयसर वृत्ती करतात आसात तशेंच आतां सुमार इन्स्टिट्यूशन्स आतां येतेत आसात सो मुस्त इन्स्टिट्यूशनां आसात हांव ना म्हणून सांगना बट कालेंगे म्हळ्यार लोकांक ते एक आसा की केरळान मात्र आसात ते एक आसा सो आतां बट इंटरनेट आसा आतां मुस्त जाणां सर्च करतात आनी आतां तशें आमचें आतां एक आमचें हेड ब्रांच हांगासर फाळणिरांत आसा हायलँड हॉस्पिटलाच्या ऑपोजीट आनी आतां आमचें ब्रांच ऑफीस मणिपालांतय आसा सो आमी जाल्यार IELTSाक OETक ट्रेन करता आनी आमचे रिजल्ट्स बरे आसा तशेंच आमी ऑनलायन ऑफलायन हाकाय आमी ट्रेनींग दिता तशें आमी आतां 30 जाणां नर्सस अशीं आसतात की ती स्टुडंट विजार भायल्या गांवाक वतात बट तांणी स्टुडंट विजाक भायल्या गांवार गेल्यार युरोपाक तांणी ही इंग्लीश एग्जाम पास जायचेच वय सो इवन आतां हांवें सांगचें जाल्यार म्हाकाच आतां खुद्द थोडी इज्रायलाची स्टुडंट्सां या UKची आयर्लँडाची मागीर म्हाका फिलिपायन्साची तशें मुस्त कडेन तावन ऑनलायन काण घेतात सो तशें आतां नर्सस कितें करतात गे म्हळ्यार आतां नर्ससांक युरोपांत इतले पुरा बेनिफिट्स आसात आनी मेन जावन हांवें थंय वचून सेटल जायत म्हणलें एक तांकां आतां कळ्ळां सो त्या देखून आतां सडावत युरोपाक वचूंक आतां मुस्त जाणां ट्राय करतात हांवें सांगचें न्ही बट थोडीं स्टुडंटां अशीं आसात की हेड नर्स या सुपिरियराच्या पोस्टार गल्फांत आसली रिजायन दिवन गांवाक येवन OET शिकून पास करून आतां युरोपाक वचून थंयसर हेड नर्स जावन काम केल्लीं आसात मुखार जायते वाटो आसात न्ही तुमच्या आतां ह्या इन्स्टिट्यूशनांत OET IELTS दोन्ही ट्रेनिंग दितात न्ही आनी अशें आसतना जायते स्टुडंटां मेळटात तुमकां आनी स्टुडंटां
तांचे एफर्ट्स कशे आसात म्हळ्यार तांकां एक रियल एक चॅलेंज आहा की तांचे कडेन खंडीत जावन आतां आमी कितें म्हणटात गे म्हळ्यार हे IELTS या OET हे पुराय एग्जाम्स कितें गे म्हळ्यार एक बिझनेस आसल्या बरी आमी इन्वेस्ट करता आमच्या फ्युचरा खातीर सो आमी आतां एकल्याचे इन्वेस्टमेंट पडला म्हणल्या उपरांत खंडीत जावन एका बिझनेस वयर हाडूंक आमी कितलें पेसाडता तशें एक नर्स ताचे संपूर्ण 100% दिवन ते पेसाडतात आनी अशें न्हय की हांवें अशें सांगचें न्हय की लँग्वेजा वयर मात्र आमी ती एग्जाम बरयत अशें न्हय आतां इवन लँग्वेज एक मॉडरेट लँग्वेज आसल्यार खंडीत जावन ही एग्जाम हार्ड वर्कात हांवन आनी देवाच्या बेसांवांत हांवन खंडीत जावन ती पास करूंक साध्य आसा आनी आमची कितलींय स्टुडंटां आज पास करन आज व्हरत्या पोजिशनार आसात बऱ्या जाग्यार पावल्या न्ही आनी तें एक आमकां एक व्हरतें दादोसगायेचें जावन आसा कित्याक म्हळ्यार आमचें प्रोफेशन अशें गे म्हळ्यार आमी पाठिंबो दिवचो वसा एचीव करा मुखार वसा म्हणलें एक आमचें एक तें ध्येय जावन आसा आनी आमचो स्लोगन सांगता हँड इन हँड फॉर अ ट्रस्टेड फ्युचर सो तशें आसतना आमी आमच्या स्टुडंट्सां सांगता हाताक हात मेळोवन आमी तांकां पाठिंबो दिवन आमच्या तावन आमी कितलें शिकोवंक जाता तितलें शिकोवन आज कितलीं जाणां गे भायर सेटल जाल्यांत आनी हो म्हाका एक व्हरतो प्राऊड फिलींग जावन आसा खंडीत जावन कित्याक गे म्हळ्यार आमी आज हेरांक मुखार वचोंक सहकार दिता न्ही गे आनी तुवें सांगल्या प्रमाणे तांणी मुखार केलें जाल्यार आमकां खुशी आनी तें एक बघप आमकां हें जाय कित्याक आमी जायते फावटी पळयता आमी कितें इल्लें नेगेटीव उलोवचें आसा कित्याक आमी मंगळूरकारां एकामेकाक सहकार दिना म्हूण आमी सहकार दिवचो हो पळोवन तुवें सांगलें उतरान म्हाका खुशी भोगली कित्याक म्हळ्यार आमी मुखार तांणी मुखार गेल्यार आमकां बारीक खुशी तर हेरांकी आमी मुखार वचोंक वाट दाखयता हें तुमी करचो कोर्स या हें तुमचें इन्स्टिट्यूट ट्रियाडा न्हय ट्रियाडा इंटरनॅशनल अकाडेमी आनी तशें दुसरे अकाडेमी आसात सगळें तुमी हें करता आसतना आमी पयसोची गरज ना आमच्या भुरग्यांनी लागीं आसलें इन्स्टिट्यूशनांनी कितलींय नर्सस फादर पयले अशें केरळाक वचून थंयसर मे बी पास जावन आसतना आमचे कडेन येवन ही पुराय इन्स्टिट्यूशनां मँगलोरांत आसात गी म्हणलें एक तांकां बघप आयलां आनी आमच्या थंय आयिल्ल्या उपरांत बरे मार्क्स काडून पास जावन आज भायल्या गांवांत काम करतात आसात सो तांकां कितें गे म्हळ्यार आतां एक पयलें एक आसलें की ओके हें एग्जाम केरळान मात्र आसा सो थंय मात आसा म्हणून बट आतां हांगासरी आनी एक व्हरती खुशेची गजाल कितें गे म्हळ्यार फादर आतां IELTSाक जाल्यार पयलें तावनी हांगा सेंटर आसलें बट आतां आमचे लास्ट ऑगस्टांत हांव आमच्या देर्लकट्टे एन्नपोया युनिवर्सिटी आसा पळय थंयसर आतां OETक सेंटर उक्तें जालां OETक एग्जाम बरोवंक वय एग्जाम बरोवंक पयलें जाल्यार हांगा तावन आमी बँगलोर वचून थंयसर एक दीस रावून कित्याक तें रावचेंच पडटा कित्याक म्हळ्यार आमी सकाळीं 7 वरार आमी ते रिपोर्ट दिवचे जशें आतां मुस्त जाण नर्सांक एक बारी बरी खबर ही कित्याक म्हळ्यार आमच्या देर्लकट्टेंतच आतां आमची OETची एग्जाम आसा वय तशें वय थोडी म्हणून म्हाका म्हणटाली कोविडा वेळार आमी ऑनलायन एग्जाम बरोवंक ट्राय करता आमकां जायतें मॅटिरियल मेळटा तें बरें हांवें म्हळ्यार वय बरें तें ट्राय करा थोडे तुमी सक्सेस जायना मागीर आमची सेंटरां आसात वसात ह्या सेंटरांनी तांची थोडी माहिती घेया आनी ती तुमकां सांगताली म्हणून हांवें सांगलें ओके म्हणजे एक सवाल COVID-19 कोरोना पॅन्डेमिका देखून जायत्या नर्सांक डॉक्टरांक आमी आतां कोविड वॉरियर्स म्हणटा जायतो मान आनी गौरव फावो जाला नर्सांक एस्पेशली हें कोवीड म्हणटा आसतना आनी मुखार असली पिडा येता आसतना आमचें लायफ रिस्केर आसा आमी त्या प्रोफेशनाक वसियत घेय ना गे म्हण तसलें कांय एक फाटी रावंचें तसलें कांय म्हणे मोती रायलां गी येत गी म्हज्या लेकार हांवें सांगचें जाल्यार तशें येवचें ना कित्याक म्हळ्यार आमी आमचो नायटिंगेल असो ओत काण घेत आसतना आमचे फावंडर नर्सिंगाचे फावंडर ती सो आमी ओत काण घेत आसतना आमी ते बसयता की आमी आमची खंयचेय ती स्थिती येवन दी या कितेंय आसूं दी निस्वार्थीपणान आमी ती सेवा दिता म्हणलें आसा सो तशें आसतना हांवें कालें म्हणचें गे म्हळ्यार कोविडा तावन सांगचें जाल्यार नर्सांची वॅल्यू कितें म्हणलें कोविड आयल्या उपरांत सगळ्यांक समजलें कित्याक म्हळ्यार दाक्तेर जावं दी या फिजिओथेरपिस्ट जावं दी या दुसरे कोणी हेल्थ प्रोफेशनल्स जावं दी
ती एक 5 या 10 निमिषां घेवन उलोवन वतात बट नर्स म्हणलें 24/7 म्हणून येत एक नर्स ना जाल्यार एक हॉस्पिटल चलना म्हणून येत सो तशें आसतना हॉस्पिटल हांव इवन तें सांगचें की हॉस्पिटल्स आतां तांकां समजलां की नर्सस नासतना आतां बिलकूल जावन एक हॉस्पिटल चलोवंक जायना आनी नर्सांक कितें पुरा आवश्यकता आसा एस्पेशली हे PPE म्हणटा आमी PPE म्हळ्यार पर्सनल प्रोटेक्टीव इक्विपमेंट्स सो हे ज्यो ग्लावज जावं दी आमचे फेस शील्ड जावं दी या मास्क जावं दी हे पुरा आमी PPEजाक घेतात सो हे जाता तितल्या उत्तम रितीन सगळ्यांक मेळचें एस्पेशली नर्सांक मेळचें तशें ती पळयत येत आसात आनी कोविडा तावन कोणाक खंयच्याय मनी एम्प्लॉईक एस्पेशली नर्ससांक कितेंय प्रॉब्लेम जाल्यार फ्री ऑफ कॉस्ट ती तांकां ट्रिटमेंट दितात आसात आनी हर एक की आमी WHO म्हळ्यार वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन सो हे कोविड स्टार्ट जातनाच वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशनांत आमकां थोडे स्टँडर्ड्स येतात हर एक डिसीज एक नवी खंयची म्हण आयल्यार सो त्या स्टँडर्ड्सा प्रकार आमी हर एक फॉलो केल्यार खंडीत जावन आमी हे कोविडाचें ट्रान्समिशन आडयत आनी तशेंच नर्सांच्या हातांत तें आसा कित्याक म्हळ्यार आमी 24/7 पेशंट्स आवटो आसता एका पेशंटांत आनी एका पेशंटाक आपूट आसतना हँड वॉशींग करचें जावं दी या आमी तें स्टेरिलियम यूज करचें जावं दी सोमाकर्ण मास्क घालचें जावं दी या आमी सोशल डिस्टन्सींग मेंटेन करचें जावं दी हें पुरा एज्युकेशन जो फॅमिलीक तशेंच एका पेशंटाक जाय जे हे नर्सांनी दिवचें जावन आसा आनी एज्युकेशन दितलो मनीस खंडीत जावन तें ताच्या लायफान ती तें प्रॅक्टीस करूंक ती ट्राय करतात सो अशें आसता आसतना हांव चिंतिना की एका नर्सान एका वॉरियर म्हणल्यार त्या शब्दाक तें एक दृढ जावन आमी त्या वॉरियर म्हणल्यार त्या शब्दाक आमी ते काय म्हणटात की आमी त्या प्रमाणे तें चलोवंक खंडीत जावन नर्सां मुखार येतली आनी मुखार खंयची पिडा आयल्यार ती धैर्यान मुखार येवंक ती रेडी आसात आनी आमी इतलेंच देवा कडेन मागचें जावन आसा की जाता तितल्या बेगी ह्या कोविडाक एक वॅक्सिनेशन येवन ह्या एका पॅन्डमिकांत आमकां एक देव सुटका दितलो म्हणलें आमची एक मागणें जावन आसा तुवें सांगलें करेक्ट डायना कित्याक म्हळ्यार जायते जाणां सांगतालीं कोरोना पेशंट येताना ते पयस धांवताले खंय पूण हांव आमच्या हॉस्पिटलाक गेल्लो फादर मुल्लार्साक थंय वताना कोलो एक उपकार म्हाका कोविड आसा की ना म्हणटा गुत्तर म्हजे रिपोर्ट मागीर येजाय जाल्यार ताणें स्विकार केले एक म्हाका पळोवन घेतले ही ताणें पळयत आसतना हांवें म्हळें न्हिजा की ताजे उपरांत हांवें आमच्या पात्रांक येवन म्हळें आसा पळय तांची सेवा कसले एक अपुरबाय तरान ती आमकां लागीं येवन आमकां मानतात मात न्ही आमचे बरेंपण आशेतात आनी हांवें कितें सांगचें की म्हळ्यार फादर त्या उक्त्या रितीन तुमकां स्वागत दितनांत हांवें सांगचें जाल्यार अर्दी आमची पिडास गूण जाता म्हणून येत आमी एक आमी त्यो पेशंट आयलो म्हणून तांचे धांवता आसतना पेशंटाक खुद्दाक एक डिमोटिवेशन जाता बट तेंत आमी एक उक्त्या काळजान एक हास्त्या तोंडान तांकां स्विकार करता आसतना अर्दी पेशंटाची पिडास थंयच समा जाता म्हूण सांगेत खंडीत जावन डायना कित्याक तुमची सेवा भोव मेसवल्ली सेवा कित्याक हांव पळयलां जायते वडेन नर्सांक जायते बरे तरां मानतात म्हाकाय बारीक खुशी ते मानचे एक आखरेचें एक क्वेश्चन तुका पयलें कितें जातालें म्हळ्यार पयलें जायतीं जाणां नर्सिंगाक धांवन येतालीं आनी जॉयन जातालीं सीट आनी मेळना म्हणून सांगतालीं आतां म्हजी जायतीं जाणां फ्रेंड्सां आसात तीं प्रिंसिपल आनी जावन आसात तीं म्हणटात फादर आमकां भुरगीं नात आमकां सिटी बरो नात आनी म्हणटात कित्याक इन्स्टिट्युशनां चड जालीं या भुरग्यांनी नर्सिंगाक जॉयन जावचें उणें जालें हांवें सांगचें जाल्यार नर्सिंगाक जॉयन जावचें उणें जावना बट आतां मेनली कितें गे म्हळ्यार आतां नर्सिंग पयलें कितें आसलें सायन्स केल्यार नर्सिंग आनी धाकटेर आनी इंजिनियरींग हे तिनूच आसलें बट आतां तशें ना आतां तुका रेस्पिरेटरी थेरापिस्ट जायत आनी तुका फिजिओथेरापिस्ट जायत ऑक्युपेशनल थेरापिस्ट जायत आतां दुसरे दुसरे स्पेशलायज्ड एरियाज आयल्यात बट एक कितें गे फादर हांवें सांगचें आफ्टर 12th आमी डिसिजन काडून घेता आमी सुमार कडेन कावन्सिलिंगाक वता एक आमचें फ्युचर आतां फ्युचराक आमी एक प्रोफेशन सिलेक्ट करता आसतना आमकां ज्यो लायफ एक्सपिरियन्स आसा दुसऱ्यांचे ते आमी हर एकल्यांचे आमी इसारन मागीर आमी त्या प्रोफेशनाक पांय दवरचें जावन आसा तें हांवें केल्लें तशेंच कित्याक म्हळ्यार जावंक पुरो हांव अशें सांगना की दुसऱ्या फिल्ड्साक स्कोप ना हांव तशें बिलकूल सांगना बट कितें गे म्हळ्यार आतां एका हॉस्पिटलाक आमी काण गेल्यार थंयसर कितले रेस्पिरेशन थेरापिस्ट आसयत
एक या दोन येस एक या दोन असेत तेंत एका इन्स्टिट्यूशनांत एक 50 जाणां एका इन्स्टिट्यूशनांत रेस्पिरेटरी थेरपिस्ट भायर पडली म्हणून तुम्ही चिंता आता इंडियांत कितलीं जाणां तशीं भायर पडटात बट आजच्या हॉस्पिटलांत एक या दोन सिटी असतात सो तशें म्हणटना कालें जाता थंयसर तुवें एक्सेस लोड जालो बट नर्सिंगांत तशें न्हय पळय. नर्सिंगांत तूं खंयच्या हॉस्पिटलाक वच तूं केदळा जाय जाल्यार वच दिसाक तूं इंटरव्यूक वच या रातीक तूं इंटरव्यू वच तूं जॉब म्हणलें खंडीत जावन तुका जॉब म्हणलें आसा सो अशें हे आतां नवे नवे प्रोफेशन्स आयिल्ल्या तावन इल्लोसो ज्यो नर्सिंगाक वतेत आसात ते मात्र इल्लेशे उणें जातात आसा बट हांवें एक सांगचें कितें गे म्हळ्यार तुमकां युरोपाक वचून सेटल जावंक आसा हे नर्सिंग इज द बेस्ट कित्याक म्हळ्यार नर्सांक भितर वचूंक कंट्री भितर वचूंक आसता तितली सलीसायेची वाट दुसऱ्या खंयच्याच फिल्डाक ना म्हूण येत खंडीत जावन डायना जायते इन्फॉर्मेशन तुवें आमकां दिलां आनी तुमचें एक इन्स्टिट्यूशन तुवें बांदून हाडलां तें इन्स्टिट्यूशन बऱ्या तरेन चलोवन दी हांव त्या इन्स्टिट्यूशन येतानाय म्हाका बारी खुशी जाली तरणाट्यांक आज तुमी जायतो स्कोप दिता आसतना तांणी मुखार गेलें जाल्यार आमचें भविश्य बरें त्या देखून आमी फाटी पळोवन कांय आमकां चड करूंक जायनातल्यार हांगा जावन पळोवन एक संतोश भावी येत न्ही आनी अशें आसता तुवें दिलें सगळें इन्फॉर्मेशन आमच्या भुरग्यांक बऱ्या उपयोगा पडटलें आनी तूं आमच्या सांगात येवन हे आसले आसा तशें ह्या कार्यक्रमांत थोडो वेळ आमच्या सांगात करशिल्ल्याक आनी प्रत्येक तरान ह्या कार्यक्रमांत बरी माहिती तुवें नर्सिंग विशयांत आनी सगळ्या तांचे फुडार विंचवणे विशयांत माहिती दिल्या ह्या खातीर सगळ्या आमच्या कापुजीन फ्रादींच्या नांवी तुका आमी आभारी जावन आसा देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं फादर म्हाका आपयल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं थँक्यू